चीफ मिनिस्टर त्यांच्यानी सरळ सांगले की पेपराचे जे प्रूफ असता बरयल्ले बिरयल्ले आसता ते सगळे फोट तेजो तो प्रूफ न्हू पेपरार जर कितें अशें बरयल्लें कितें आसा जाल्यार ते प्रूफ धरप न्ही म्हणून वालोर ग्रिनीज बुकाचेर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताचें नांव बरोवपाक जाय सगळ्या कोर्टांनी ऑफिसांनी आनी खंय खंय जे पेपराचो वापर आज जाता तो सगळो चीफ मिनिस्टरांनी जळोवन तेजी होळी करपाची आनी ते चोर पळय आसा भितर खुनी बिनी आहा तेंच्या फायली पळय पुलिसांनी बी रेडी केल्या ते सगळे जळोवन उडोवपाचे काल न्हू तुवें तें भाशण केल्या बरोबर हांव चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता तुवें तशें उलयल्या बरोबर ते कैदी बिदी सगळे हात हे नाचोंक लागलेले सामके खुशालकाय जाले तांकां कित्याक पेपरार बरयल्ले जर सगळे फोटी वालोर आनी उरलां कितें कोर्ट धापून दवरपाचें गव्हर्मेंट ऑफीस धाडपाचें तूं एसेंब्ली बी बंद कर मरे एसेंब्ली बंद कर खरो असो चीफ मिनिस्टर खंयच आसचो ना पण आमकां असलो फोटींग आनी असो नाका आसलेलो बोणेर सर्टिफिकेट डुप्लिकेट हाडून दोतोर म्हणून घेता आनी असले कॉमेंट्स घालता आनी चीफ मिनिस्टर एसेंब्लीन अशें उलोवप आनी ते बी विजय सरदेसायच्या आवाजाक रिकॉर्ड जाले मरे तुजे तें बी काडून भायर मारले असलो चीफ मिनिस्टर आमच्या नशिबाक कपलाक पडला आनी आमी ते सगळे सोंसून घेतात पेपरार बरयल्ले फोटींग म्हणटा तो ते प्रूफ ना अरे बाबा प्रमोद बाब हांव तुमकां सांगूंक सोदता तुमी कोणाक सपोर्ट करता ते संकल्प आमोणकराक बेब्याक माकडाक जो उडयो मारीत भोंवतालो ताका अरे तूं ताका आनीक घट करता म्हणजे तूं चोर आनी सगळे म्हाजे कडेन धाड बायल मागीर तुजी बसतली मेजूंक ते पयशे खबर ना ते सगळे उजो घाल मरे तूं म्हणून मरे शी तुजो एक स्टेटमेंट पळय आसता अशें दिसता की खंय झक मारले आनी तुज्या नशिबाक देवान ते चीफ मिनिस्टराचें पद दिलां म्हणून पेपरार आसा ते डॉक्युमेंट कोर्ट म्हणटा तूं म्हणजे वालोर न्ही आनी उरलां कितें तर उरूंक कांयच ना एसेंब्ली चलयनाका तूं ते सभापती बिभाती तांची ऑफिसाची सगळीं जाणां लायकू काडूंक बी बसता पळय सगळे ते सगळ्या उजो घाल होळी कर बरी होळी कर आनी धुमशाण घाल आनी कांय नाका खरें म्हणून वालोर तुका असले हे काडटा तूं म्हणजे उलयता तूं आनी ते बी एसेंब्ली बेश्टे फकाणां उलयता जाल्यार वेगळी जाता एसेंब्लीन सांगता तूं ते पेपराचे प्रूफ न्हू म्हणून वा म्हणजे प्रूफ तरी कितें तूं उलयता तें तूं संकल्प उलयता तें कोण प्रूफ अरे तुका खरें सांगता तुका निशेध करपाचो तुजो निशेध करपाचो पळय एसेंब्लीचे पावसाळे एसेंब्ली चलता आनी तूं असलें उलयता कितें बाबा तुजी खंय गेली तुजी अक्कल मोरोंक काडून म्हाका कळना शे वाज येयलो तुज्या ह्या संवसाराक तूं असले काडटा आनी असल्या चोराक घटसाण दिता तूं दाखयता तूं सकयल पातळीचेर आहा म्हणून तुजो निशेध करता तुवें हें पळय उलयलां तेजेर निशेध करता पेपर आहा डॉक्युमेंट म्हणजे तुवें चोराचे हात घट केले ते स्मगलींग आसा तेंचे हात घट केले मागीर ते सेक्स वर्कर हाडून हें करता तेंचे घट केले कोर्टान सगळे पेपर आसा पळय त्या जुइजांक तुवें सकयल उडयले त्या जुइजांक तुवें वालोर केलो ना ते ऑफिसर आहा ताका वालोर केलो ना तुवें तुका स्वताक वालोर केलो ना म्हणजे तूं पळय कसलें उरलां तुजें चीफ मिनिस्टर म्हणटा तुका आतां तुका चीफ मिनिस्टर म्हणप काय चीफ म्हणप तेंच कळना म्हाका देव बरें करूं